आयच्या रेसिपीचें नांव आसा कणगाची कापां. आज म्हटलें कणगाची कापां हे करपाचें. म्हणजे चेडो आमचो बाजारान गेल्लो तेणी कितली तरी कणगां हाडल्या अशीं आनी ही बारीक कणगां. मागीर म्हाका उगडास येयला, आमची बाबायो करतालो कणगाची कापां. आज बाबाचो उगडास म्हणून म्हटलें आज कणगाची कापां करपाची. आतां ती बरी धुता. कणगाची कापां हांवें बरी अशी हे केल्या, बरी धुल्या आनी कापल्या. आतां भितर गूळ इल्लो, मीठ आनी हे घालपाचें, हींग घालपाचें. बेसन पीठ हे घालयलें आनी ताका आतां उगडपाक एक 10-15 मिनटां दवरता. मागीर बरी जाता कापां न्हू. गॅस पेटयता आनी कायल दवरता चुलीचेर. आतां तें तेल तापोवंक ना. तेल तापलें काय भितर घालपाचें. ही आमची खूब आवडीची कापां आसली. ती कणगाची कापां म्हटल्यार. कणगाची कापां म्हटल्यार सगळीं आमी खूश जातालीं बटाटच्या परस. बटाट गॅस कशी जाता न्हू, पूण ही कापां आमी चडशी करतालीं. तेल सारकें बरें तापलें आनी पिठूय येयलें बरें. आतां ही अशी तळपाक घालपाची. बरी फुगताली आनी बरी पिठाकूय लागलें. पिठूय लागता तांकां सारकें. मागीर कितें वांगडा खावप, सोसा वांगडा, कांदा मसाला चटणी तेच्या वांगडा खाल्यारूय जाता. भाजूनी बरें न्हू भाजपाची टेस्ट. खूब बरी येता सारक्या. जाली भाजली बरी सारकी कापां भाजून. वासूय हिंगाचो बी बरो सुटला. तरी गरमी आहा, पावस बी आसलो जाल्यार आनीक मातशें तेजी येवपाची ताका. ही पळय बरी जाल्या. बस हे पळय जाली आमची कणगाची कापां. कशी पळय काय बरी येल्लोद आनी भाजल्या बी बरी. सारकी खुसखुशीत कशी जाल्या आनी मोडटातूय रोखडी आनी सारकी मोव. आनी वासूय हिंगाचो बरो सुटला. भुरगीं आयज खूश जातलीं खावपाक. तेज्या बरोबर सॉस दवरला आनी कांदा लसूण मसाला दवरला. मागीर भुरगीं टिफिनाकूय व्हरतात बरी आनी खातातूय बरी. बरें जालां डिफरंट. आनी मेन म्हटल्यार हे बाबाचो म्हजो उगडास कसो म्हणून हांव हे मुद्दम आयज केल्या. कित्याक कणगां हाडलेलीं न्हू चेड्यान म्हणून. तुमी अशें करून पळया, खाया कणगाचें.